आपण पाहत आहात इन गोवा 24 तास। कुडचडे दाभामूळ येथे मंदिराभोवती वाढलेल्या झाडांमुळे वारंवार अपघात होत असल्याने ती झाडे कापण्यात आली आहे। मंदिराला कोणताही अडथळा नसल्याचं नागरिकांनी स्पष्ट करत अपघात टाळण्यासाठी झाडे तोडण्याची मागणी उपजिल्हाधिकाऱ्यांकडे निवेदनाद्वारे केली होती। त्यानंतर प्रशासनाने पोलीस बंदोबस्तात ही कारवाई केल्याची माहिती स्थानिकांनी दिली। आम्ही आज एक झालं त्या पयर आम्ही 2 दीस पयलीं एक आम्ही व्हिडिओ पळयल्लो हेचेर मिडियाचेर, ताका लागून आमकां सगळ्या लोकांक येवचें पडलें की त्या लोकां फुड्यान कितें सारकें आसा तें खरें आसा तें पावनी म्हणून। तो पॉयंट कितें आसा जो पळय तो सकयल पळय रस्तो पळय केला क्लीन केला पळय तो आमकां वयतना मार्केटां वयतना देंवती लागता, सेम तसोच ते वॉल्त जाता। आनी वॉल्ताचेर कितें केलां ते सायडीक घर आसा पळय तेणें सगळ्या लायनीन ते झाड रोयल्लीं, झाड रोवन ताका डेली इल्ली इल्ली माती घालप ताका बोळाक आनी जवळ जवळ हाफ मिटर सुमार तो रस्तो आमचो कमी जाल्लो। आनी सेम वे ती झाड पळय ती व्हडली वाडोन व्हड जावन आमकां फुडल्यान कितें येता तें दिसना आसलेलें, म्हळ्यार कितें 2 व्हिलर येता 4 व्हिलर येता कांयच कळना आसलें। आनी हो प्रश्न आमी कावन्सिलराक वारंवार सांगलो आमचे गांवच्या लोकांनी, पूण कावन्सिलर म्हणपाक ते सायडीक घर आसा तें काडपा दिना, फातर मारपा येता कोयती घेवन येता। मागीर आमी अशें सांगत रावले, पूण मागीर कितें केलें आमी कितें तरी उपाय करपा जायो म्हणून मागीर आमी सगळ्या गांवच्या लोकांनी एक जावन सिग्नेचर मारून सगळ्या कन्सर्न ऑथॉरिटीक आमी लेटर केली। ती लेटर करतकीर तेणी इन्स्पेक्शन केलें, इन्स्पेक्शन करून तर 1-2 दीस पयलीं तें निवळ केलें। निवळ करून जातकीर तो कावन्सिलर म्हणटा तो रस्तो वायडनींग म्हणटा ताका म्हाका दिसता खबर ना। आनी ते सगळे ते रस्ते तेंका खबर ना जाल्यार तो कितलो आसता तेणें पळोवचो, बाबा 4 मिटर आसा काय तो 8 मिटर आसता। आनी नाका जाल्यार कितें वाऱ्यार घालची न्ही। आनी मेन म्हळ्यार कावन्सिलराक काम कितें आसता, जे लोकांक पळय जाय बेजीक नीड आसतात, लोकांक लायटीचे उदक रस्तो, आनी रस्तो तो इतली डेंजरस जालो थंय की एक्सिडेंट प्रो झोन जाल्लो। आनी आमच्या गांवच्या लोकांक कितलोसो एक्सिडेंट जाला। हांव आमचो अनिल वाघ, मागीर मोहिता तेगे डॅडी महेश दोतोर, तेगेले ते गाडी एक्सिडेंट काबार जाली गाडी, असो सामको एक्सिडेंट प्रो झोन जाल्लो। आनी ताका लागून आमी लोकांनी कितें केलें, सगळ्यांनी सिग्नेचर मारून आमी कन्सर्न ऑथॉरिटीक ती लेटर दिली आनी ते क्लीन जालो। इतलें सांगपाचें आमचें। आनी सेकंड एक इश्यू आसा तो देवळाचें कितें आसता हांव गांवचो सांगतलो। हें जेन्ना रोड वायडनींग जाता कितें आसा हेका पूर्ण जबाबदार PWD आसता अशें दिसता तुका? रोड वायडनींग म्हळ्यार कितें, वायडनींग करता जाल्यार ताका PWD सगळी सायडीन दोनी सायडीन करता जाल्यार कसो तांकां जाग मेळटा तसो, तो वायडनींग न्ही जे एन्क्रोचमेंट पळय जाल्लो तितले कुडक्या एक्सिडेंट प्रो पळय जोन जाल्लो तो लोकांक खूब त्रास जाताले म्हणून तो काडला। अशें कितें आसा की देवळाक माल लागपाचें अशें कितें आसा? ना आमी आतां म्हाका आतां कमीत कमी आतां 40 वर्सां जालीं। देवूळ पयलींचें रस्तो जालो, रस्तो जाल्या नंतर तो देवूळ थंयच आसा तशेंच आसा। आमी देवूळ मोडपाचें हें कांयच ना। जें कितें आसा तेंच्यांनी आतां सांगलां वाटेर जें कितें आसा ती झाडां काडा, हें करा, निवळ करा। म्हाकाय 2-3 पावटी थंय हें जावपाचें आसलेलें। हांव सालवार। समज ताका झाडां जाल्यार पयलीं सांगपाक जाय आमी ताका झाडांची थंयची पावून दुसरे कडेन जाल्यार रोवपाक जाय न्हू। झाडां रोवपा आनी झाडां जावपा बरो वेळ वयता, सादी वस्त न्हू। आनी देवळाचो विशय काय म्हाजे जर विशय आहा, देवळा विशय आमकां सगळो अनुभव, देवूळ तें काडपा लागून आमी कितले खटपट केल्या सगळ्यांनीच, कोणा एकट्यान अशें न्हू, सगळ्या लोकांनी खटपट केल्या। आमी खुश अरेंजमेंट केलें देवळा बाबा तो देवूळ पयलींचें, रस्तो ती मागीर केलो, हें सुद्दां आमी घातलें। आनी काय व्हडलें देवळा बाबतींत कोणाक काय ना, आमचें कोणाक काय ना। देवूळ जायच ना आमकां गांवांक। देवळाचो प्रॉब्लेम लागता, आमी ल्हान आसतना ते आमी देवूळ पळयता आनी देवळाचो फातर आसा बी आपण ताका आमीच झाडां घालून आमीच देवतू पावरे म्हणटा आनी वता। आतां जर देवूळ मोडपा आशिल्लें न्हू जाल्यार केन्ना मोडटा आशिल्लें। पयलीं कितें देवूळ मोडपाक लेटर आयिल्लें तेन्ना आमीच गांवच्या लोकांनी सायन मारून डेप्युटी कलेक्टराक लेटर दिल्लें की तें देवूळ मोडनाका म्हणून। पूण ते देवळा सायडीक जी झाडां आशिल्लीं पळय ती झाडां इतली वाडलेलीं की आमकां भुरगे आमगेले सायकल चलयता गाडी चलयता तांकां प्रॉब्लेम जाताले। सो तेणें आमी लेटर केल्ले प्रमाणे डेप्युटी कलेक्टराक लेटर केल्लें की रस्त्या सायडीक जें कितें आसा तें तुमी निवळ करचें म्हणून। सो त्या प्रमाणे तेणें तें निवळ केलें। आनी जर तूं आतां पळोवपाकूच शकता देवळा कडेन तो एक अनंता झाड आसा तें सुद्दां म्हणटा कित्याक उडोवना तेणी, कित्याक तें लागना न्ही रस्त्याक, तें भितर आसा। जें लागतालें तितलेंच काडलां। हांव कितें म्हणटा देवळा त्या सायडीक घे म्हणून जागा आसा, तुका झाडां न्हू कितें रोवपा त्या सायडीक रोवपा जाता। समज तेज्यान रोवपा जायना आमच्या गांवच्या लोकांक सांगा आमी रोवन दिता तुका झाडां, पूण कितें रस्त्यार आशिल्लें तें आमी काडलां इतलेंच। अशें कितें आसा की तो पयलीं देवा फातर आसलो तो कितें काडपा तो काडपाक आमी कांयच काय सांगूं नाशिल्लें। आमी फक्त कितें सांगलेलें थंय झाड बी खंय थंयच न्हू आख्खे रस्त्यार तूं भोंवून तुमीच इन्स्पेक्शन करा म्हणून सांगलें। ज्या जाग्यार झाडां येयल्लीं आसा म्हागेलीं जावं तेंची कोणाचीय जावं ती झाडां काड म्हणून सांगलें। सो तेणी झाडां काडलां, फातर काडपाक कोणें हेंच केलें ना, फातर आसा तें आसा। रस्ता बीन परत कितें 8 मिटर बीन रुंदीकरण जाता? ना रस्त्यार रुंदीकरण सद्या तशें ना, फक्त कितें इल्लीगल जो एनक्रोचमेंट आशिल्लो
जो आमचे रस्त्याक त्रास करतालो तोच आमी काडपाक लायल्लो आनी तोच काडला, तेज्या वयर आनी कांयच केलें ना.